नमस्कार इश्टानो, हो व्हिडिओ तुमकां रिमाइंडर म्हणून लक्षांत आसूनी फाल्यां एक म्हत्वाचो कार्यक्रम घडपाचो आहा गोंयांत. इज हिस्ट्री इन मेकिंग. आमी सगळे जाण गोंयकार फाल्यां पाट्यार पणजे जमा जावपाचे आहा सांजचे 3 ते 5 वरांचेर 1 ऑक्टोबर 2024. कितें करपाक? TCP ऑफिस क्लीन करपाक आनी TCPचे सिस्टम्स क्लीन करपाक. Starting with demanding resignation or retirement of Chief Town Planner Mr. Rajesh Naik. कित्याक गरजेचें आहा तें तुमकां आमी फाटल्या व्हिडिओन सांगलेलें आहा. तरी जर कोणाक दिसता की करून कांय फायदो ना किंवा गरज ना हें करपाची, तांकां आनी एक कितें तरी दाखोवपाक सोदता हांव. 1 तारखेक आमी म्हणटा आमी सिस्टम क्लीन करया. कित्याक तर राजेश नायकान त्या खुर्चेर बसून कांयच करूंक ना, फक्त गोंयाचे विरुद्ध काम केल्लेलें आहा. तेजें हुनूनीत उदाहरण म्हटल्यार इश्टानो हें पळया. 2 ऑक्टोबराक खंय दिल्लीन गोवा बिगस्ट प्रॉपर्टी एक्सपो जावपाचो आहा. गोंयचे जागे कशे विकपाचे, कोणाक विकपाचे ते दिल्ली बसून आतां ठरपाचें आसा. आनी कितें टू एक्सप्लोर लेविश प्लॉट्स, खंय विलास, फार्म हावजीस. ह्या ब्रोकरान जे कायदे हाडला फार्म हावजांचे बीन, ते आतां दिल्ली विकपाक हो एक्सपो जावपाचो आसा इश्टानो. आनी तो ब्रोकराचो खास मनीस कोण? चीफ टावन प्लॅनर राजेश नायक. म्हणून राजेश नायकाक घरा वचपाची अत्यंत गरज येयल्लेली आहा. आतां हो जर पोस्टर तुमी पळयशात आनी आमी जो प्रपोजल घालता तो जर तुमी कंपेर करशात जाल्यार तितूंतल्यान सरळ एकूच अर्थ येता. तुमी 1 तारखेक आयदर पार्टिसिपेट जायात गोंयान गोंय वाचोवपाक, गोंयचे पॉलिटिकल आनी एडमिनिस्ट्रेटीव सिस्टम्स क्लीन करपाक. जर तुमी करिनात हे जाल्यार 2 तारखेक ह्या रियल इस्टेट लॉबी अलॉंग विथ ब्रोकर्स आनी तेजो कर्मचारी चीफ टावन प्लॅनर हेंच्यांनी मेळोन गोंयांतल्यान गोंयकारांकूच कशें साफ करतले तो प्लॅन केल्लो आहा. तुमी ठरया तुमकां कितें जाय तें. विचार करा. देव बरें करूं.